आगो कसले वत गो बाय, पोटाक आनी सारकी भूक लागल्या. हांगासर आनी कितें खावपाक मेवतलें म्हूण आस आसा. कितें उलयता रे? हो पळय, सांतान बाकराचो आंबो आसा. जाता जाल्यार बाकार बीन भायर येवचो ना मुगो. बाकार आनी खंयचो रे? तो आतां न्हिदला आसतलो. दोनपारची 2 जाल्यांत न्हू. बरें बरें, तूं सांगता जाल्यार हांव मागता एक फातोर. हा वयस कितलो गोड लागता. एकलोच खाता रे, आमकां काय ना. फातोर हांवें मारला, हातोलो बीन हांवूच. राव राव, बाकराक सांगता. वोट फॉर मंत्री बाब, वोट फॉर मंत्री बाब, वोट फॉर मंत्री बाब. अरे हो आनी कसलो एलिसांवाचो बोवाळ रे. अरे कितें कोत्ता थंयसर, हांगा यात. सरान हांगा एक हॉटेल बांदपाचें चिंतलां. तुमकां सगल्यांक खूब पयशे मेवतले. त्या भायर नोकऱ्योय मेवतल्यो. हे तुमी हे घेयात, एलिसांवात म्हाका सपोर्ट करात. हे तुमी कितें कोत्तात? पयशे घेवन तुमचो गांव विकून दितात? हें सारकें ना. हांव प्रोजेक्ट गांवान येवंक दिवचो ना. ही झाडां, हो गांव हे पयशे घेवन विकूंक दिवचो ना. अरे तुजी शेपदां बंद कर. तुका मेवता तें घे आनी लाग चलोंक. आमी हो प्रोजेक्ट कशेय भाशेन हाडटले. हांव इलेक्शनाचो बोवाळ, दोळ्यांक सोत उणी आनी दुडू चड दिसतात. आवयक आनी गांधीजीचें चित्र आसलेल्या कागदाच्या कुडक्यांक एकाच तागडीन घालीत जाल्यार कागदाच्या कुडक्यांक चड वजन आसाशें दिसता. मंत्री बाब जमीन चोरून लोकांक दुडवाची आशा दाखोवन गांवांत निसंटोन हाडपाचें चिंतता. गांवची शांती, गांवची सुरोपाय आनी सोबिताय नाच करून उडोवपाचें थारायता. आगो फिलिपीन, आमी जमीन घेतल्या. म्हाका फाल्यां म्हणल्यार काम सुरू करूंक जाय. मनशांक लावन ही सगळीं झाडां कातून उडय. बरें सर, तूं सांगता तशें जातलें. आगो फिलिपीन, सगल्यांक पयशे पावल्यात न्हू? होय सर, सगल्यांक पावल्यात. फिलिपीन, तूं सगळें पळोवन घे. हांव आतां मिटिंगेक वेता. ओजू हांव, बेगीन यो रे. येयलो मॅडम, सांग हांवें कितें करूंक जाय? ही तुका झाडां दिसतात, ती सगळीं कातरून उडय. घे, हे तुजे दिसाचे. थँक्यू मॅडम, तूं हें काम जालेंच म्हणून समज. प्लेन तयार आसा. 5 स्टार हॉटेल येता. दिल्लीच्या बिल्डरान कॉन्ट्रॅक्ट घेतला. मंत्री बाबाक खूब गिरेस्त केला. काम सुरू जाता. झाडां कबार करून उडोवपाचें कार्य सुरू जाता. तेन्नाच गांवची एक चतूर अस्तुरी गांवांत जातले निसंटोन पळोवन घेता. तिच्यान तें सोसूंक जायना. टप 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 टप. हे तू कितें करता? आमची झाडां कित्याक कातरता? हे तूं म्हाका आडाय नाका. मॅडमीन सांगलां कातोर म्हणून. पयशे दिल्यात म्हाका, तुमच्या गांवच्या लोकांकूय दिल्यात. आतां कुशीन सर, म्हाका म्हजें काम करून दी. ना,
म्हज्या गांवच्या लोकांन पयशे घेतले जायत, पूण हांव इल्लेशे पयशे घेवन म्हजी आवयक विकपी मनीस न्हय. म्हजो गांव आनी म्हजी गांवची सृश्टी हांव मरो पर्यंत सांबाळटलें. आतां तुका झाड कातरूंक जाय जाल्यार पयलो म्हजो प्राण काडचो पडटलो. (1974) वर्सा उत्तर प्रदेश हांगा जाल्ल्या चिपको मुवमेंट हाचे उत्तेजन घेवन ही वस्तोरी झाडाक वेंग मारता. कामाक आसलेलो मनीस सगळोच घुस्पता, आपल्या साहेबाक उलो मारता. मॅडम मॅडम, ताणें झाडाक वेंग मारल्या, ते म्हाका झाड कातरूंक दिना. झाडाक वेंग मारल्या जाल्यार ताकाच कातरून उडय. आमच्या कामाक आडकोड हाडूंक ताका कसलीच गरज ना. आपलो जीव गेल्यार एक झाड आनीक आपलो गांव सांबाळपा पासत एक ल्हानशें बलिदान अशें ती वस्तोरी समजता. ही गोडणी गांवच्या लोकांच्या काळजांनी उजो पेटयता. आपल्या गांवची भयण भुंये पासत आनीक आमच्या फुडारा पासत आपलो जीव तिणें दिलो, आनीक तांणी ओगेच रावचें? आमकां नाका, आमकां नाका, तुमचो प्रोजेक्ट आमकां नाका, तुमचे दुडू नाका. आमकां आमचो गांव जाय, आमची झाडां जाय. वचात हांगासून. ए कितें कोत्ता थंयसर? हांवें काय जाणी जमीन घेतल्या, हांगा प्रोजेक्ट येतलोच ना. हांगा प्रोजेक्ट येवचो ना. तुवें दुडू दिवन चोरून नागोवन ही जमीन घेतल्या. ए वस्तो रे, चड उलोव नाका, सांबाळ तुजें. आपलो गांव सांबाळूंक ती ओस्तोरी आपलो जीव पासून दिवंक तयार जाली, आनीक आमी तुजे दुडू घेवन ओगीच रावपाचे? ना, आमी स्वता पासत झुजतली. हो गांव, ही जमीन, ही झाडां आमकां पुर्वजांनी राखोवन दवरल्यात. आमकां ही आमच्या भुरग्यांक सांबाळून दवरपाचो कायदो लागता. पुरो पुरो, अशें केल्यार गांवचो डेव्हलपमेंट व उदरगत कशी जातली? जमीन चोरून हॉटेलां बांदतात ताका उदरगत म्हणटात, ताका निसंटण म्हणटात. गांवच्या लोकांक बऱ्यो भलायकेच्यो सुविधा दिवप हाका उदरगत म्हणटात. नुस्तेकारांक तशेंच शेतकारांक सरकारचे सुविधेंतल्यान आदार दिवप हाका उदरगत म्हणटात. गांवच्या भुरग्यांक बऱ्यो शिकवणेच्यो आनी खेळपाच्यो सुविधा दिवप हाका उदरगत म्हणटात. तुजी डोनेशनां घेवन गांवचो लोक गिरेस्त जावचो ना. बरो वावर करून तुवें तांच्या काळजांनी गिरेस्त जावचें पडटलें. हा, तुका वयली सांज जातकच पळोवन घेतलो. दक्षिण अमेरिकेन एक म्हणणी आसा, वी डू नॉट इनहेरिट दी अर्थ फ्रॉम आवर एन्सेस्टर्स बट वी बोरो इट फ्रॉम आवर चिल्ड्रन. म्हणजे पृथ्वी आमकां आमच्या पुर्वजांचें दान न्हय, पूण आमी ती आमच्या भुरग्यां कडल्यान उदार घेतल्या. ही काणी आमकां घोडी तेंच सांगता जाय. आमचे धर्तरेचेर दोनीपण चलोवन तिकाच मारून उडोवपाचें आमचें कार्य न्हय, पूण तिचो सांबाळ करून फावो तितलोच तिचो फायदो काडून आमचे फुडले पिळगेच्या हातान घालूंक आमकां कायदो आसा. हे काणयेन एके वस्तुरेन आपल्या गांवच्या फुडारा पासत आपलो जीव दिलो, आनीक लोकांनी मंत्र्याक उदरगत म्हणल्यार कितें तें सांगलें. खऱ्या अर्थान सृश्टीचे राखणदार ते जाले. दुडवांची आशा पयस करूंक घडये कठीण जालें, पूण निमाणें तांणी आपल्या अस्मितायेचो सांबाळ केलो.
एडमंड ब्रूक हो जाणार मनीस म्हणटा, The only thing that is necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. वाईट जैतिवन जावपाक एकूच वस्त गरजेची, ती म्हणल्यार बरे मनीस कांयच करिना. मोगाळ गोंयकारांनो, फुडें सरात, गोंय सांबाळात, भारत सांबाळात, आमची सोबीत पृथ्वी सांबाळात. देव बरें करूं.